सुग्रीव रविया मिसाजी सुरुवातीक आमी गायन करुया ए 8 पेज नंबर 4 देवाची विधी सूरी हवेता कुश काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास सोडून हवेता देवाशी देवाशी हवेता तुझो उजवाड म्हजे घर तू विश्वाशी मूळ कोडो तुझ्या ओशी दोंगराची दोईन म्हाका वाटा कोय देवाची विधी सोरी हांवता कुश काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास करून हांवता देवाशी देवाशी हांवता बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सोड विश्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाड बाबडींदो आयच्या शिवट मनान जेजू आमकां आपयता आमी आमच्या जिवितांतल्यान दोयाडपण दाखोवपाक न्हूंक कायद्यांक लोबदोंक पूण आमच्या जिवितांतल्यान बरेपण वांटूंक तो सबार पावटी घडये आमच्या जिवितांत कायद्यांचे गुलाम जावन बरेपण वांटूंक चुकलेल्या खातीर असल्या दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागूया हांव पत्की सोदपूर्वेदा देवाक आनी तुमकां बापडिलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून आनी दोळ्यांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भायगून सदां सांगवार मारीक सगळ्या देवतांनी भोगतां आनी तुमकां बापडिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पुर्वीदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन थुया आयज मी सामी भेटयता सोंपलेल्या एलेक्स फ्रँक गॉयस म्हयन्यांचो उगडास देवान ह्या भावाक सासणीक शांती दिवंक तांच्या घोच्यांक ताच्या आवयक घोच्यांक बुजवण फाव जावं आनीक हेर दुसरीं भाव भयणां मरून गेल्यान तांकांय देवाची काकलूत मागुया जाणें आपणा पासत मागोवंक लायलां तांचे खातीर मागुया जीं जोल्म दीस पाळटात हे समरोम करतात तांचेर देवाचो आशिर्वाद आनी ओगेपणान आमची मागणी बापाशी दवरुया सोर पुर्वेदार आनी सासणांच्या देवा आमचो बावाट बोरवासो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायल्ल्या तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फोर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय आनी फ्रँक एलेक्स आमच्या भावाक तुजे सासणीक वेंगेन घे हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासनाक आमेन भागिवून पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिठी वेले वाचप भावा भयणीनो एकामेका तांय दोयाळ आनी काकुतवून जायात क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां भोगशिल्ली
तेच भाशेन तुमी एकामेकाक भोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत पोरमोळाचें देणें आनी यत्न कसो आपणाचेंच देवाक समर्पण केलें, तशेंच तुमी देवाचे अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियात. कामचाराची, पोजडपणाची आनी आपस्वार्थाची सावळी पोरयान तुमचे मोदें आसूं न्हय, कित्याक असल्यो वस्तू पोवीत केल्ल्यांक सोबनात. गाळी फोटी पिसाट उतरां न्हय म्हूण मोस्कोऱ्यो केश्टायो तुमचे मोदें आसची न्हय, हें सगळ तुमकां सोबना. हाचे बोलदेक आर्गां दियात, हें मात मनान दवरात की कामचाऱ्यांक, पोजड्यांक आनी आपस्वार्थ्यांक म्हणगे कुड्ड्या देवाच्या बोजप्यांक क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजाच्या दायजान वांटो ना. पिसाट वादा वरवीं तुमी फसोना जावंक चोत्राय घेयात. हेच वस्तूंक लागून देवाचेर कोलपोतात, तांचेर ताजो राग देंवता. असल्या मनशाच्या बागा तुमी पडूं नाकात. एका काळार तुमी काळोख आसल्यात, पूण आतां सोम्या सोवें तुमी उजवाड जाल्यात, तर उजवाडाची भुरगीं कशी जियात. देवाचें उतोरें, देवाचें बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. सगळीं म्हणुया, देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. जो मनीस नोश्ट्यांची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी ओदोर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरोच बागी. सर्वेस्वराच्या उपदेसांचेर ताजो संतोश. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. वावत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमोणें जातात फळां, आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगळ्यो ताज्यो कन्यो सुफळ. जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. पूण नोश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावा वीण अशें न्हय, तें कोण जाणय. वाऱ्यान उबून वेता तसलें पळ. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पूर राखता, पूण नुस्त्यांची वाट निसणटोनांक पावयता. जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जोय सर्वेस्पोर, जोय सर्वेस्पोर, जोय सर्वेस्पोर, जोय सर्वेस्पोर. उतरा मोरे उतर जीवे, देवा तुझ्या पुस्तकाने मेल्या कळसान जगोयचेले. नव्या जीवाते बोचेले, जोय सर्वेस्पोर, जोय सर्वेस्पोर, जोय सर्वेस्पोर, जोय सर्वेस्पोर. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसो, तुमचे सव्य आसो. लुका पोरमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेवांच्या एका देवस्थानांत एका सोनवारा दिसा शिकोवण दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायटकान केल्ली तसली एक बायल थंय आसली. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उखलून नीट रावंक जायनासलें. जेजून तिका पडयली आनी आपणाशी आपोवन हाडून म्हणलें, आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी हाप आपले हात तिचे दोरिना फुडें ती सारकीच उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली.
पूण सोनवारा दिसा जेजून पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानांचो अधिकारी रागार जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो. वावर करूंक 6 दीस आसात, ते दिसांनी यात आनी बरी जावन वचात न्हय सोनवारा दिसा. पोट्टी पाडून सुम्यान ताका म्हळें, आरे दोंग्यांदो, तुमचे भितरलो जण एकलो धावण्याक बांदलोले आपल्या पाड्याक वो गाडवाक सोडून ताका सोनवारा दिसा उदकाक व्हरना. तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलेले हे आब्रामाचे दुवेक ह्या सोनवारा दिसा सोडची न्हय आसली. अशें तो म्हणटा आसतना सगल्या ताच्या दुस्मानांक लॉज जाली, पूण तांच्यो अजापांच्यो कोदन्यो पडून सगल्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू क्रिस्ताचे शिवटो माने वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबडींदो, आमचो आतांचो पाप साहेब बरें एक उतर म्हणटा, एक सेंटेन्स काय बरें ताचीं उतरां. ए लिटल बीट ऑफ मर्सी मेक्स द वर्ल्ड लेस कोल्ड एन्ड मोर जस्ट. म्हळ्यार थोड्यो ल्हान ल्हान दोयाळ कोदन्यो आमी केल्यो जाल्यार हो संसार म्हणटा शेडमोडो आहा, तोंडायेन पडलेलो आहा, तो अदीक आनी अदीक नितीचो जातो. हीं बरीं उतरां. ह्या संवसारांत इल्लें इल्लें आमी दोयाळ कोदन्यो केल्यो जाल्यार हो कोल्ड म्हळ्यार थंड संवसार आहा तो बरो जातो. आयज हेंच कितें आमकां भाग्योन पावलूय आपले चिटींत एफेसकारांक बरयले चिटींत सांगता. 3 मुखेल आयज ह्या पयल्या वचपांतली उतरां, दोयाळाय, काकलुसारपण आनी क्रिस्ताचो उजवाड. काकलूस दोयाळाय आमच्या जिवितांत, दोयाळाय आमच्या जिवितांत दाखोवंक तो आमकां आपयता. काकुतीची मनशां जावप म्हळ्यार क्रिस्तान आमकां जशें बक्षिल्ल्यान, जशें ताणें आमचो मोग केला, ते भाशेन आमच्या जिवितांत काकलुसां जावंक आमकां आपयता. आनी क्रिस्ताच्या उजवाडान आमी चलच्याक आमकां आपयता. बावतिस्मांक सगल्यांक आमकां ही वात पेटयल्ली आनी घियात उजवाड क्रिस्ताचो म्हणून पाद्रीन आवय बापायच्या पदोन मदोनीच्या हातान ह्या भुरग्याक उजवाडाचें भुरगें कशें करपाक पाठयली उजवाड. आनी म्हणटच उजवाडाच्यो कोरण्यो नात ते कसल्यो, कामचारपण, पोजडपण, आपसवाटी जिवीत, गाडयो, फोटी, पिसाट उतरां, मस्कऱ्यो, केश्टायो, ह्यो सबो नात म्हणटा उजवाडाचे मनशां. म्हणटच आमी उजवाड घेतला जाल्यार उजवाडाच्यो कोदन्यो करूंक तो आमकां आपयता. आनी असल्यो सावडी दुखोवन नाका म्हणटा. असल्यो कोदन्याच्यो सावडी सावडी दुखोवन तुमच्या जिवितांत आसची न्हू म्हूण कांय बरें जे आयज भागिवन पावलो एफेसकारांक बरयल्ले चिटींतल्यान आपयता. कितें करूंक आपयता? हाचे बदलेक आर्गां दियात, थँक्स गिवींग, दिनवास ऑफ देवाक बापाक. आनीक सगल्या कोठेपणांतल्या मनशांतले पयस सरो. आमी घडये मिसोड जावंकूच जाय. पातक्याक भागिवन करपाचो रस्तो आमी दाखोवंक जाय. हांव मिसोड जावन हांवें मेडेपण आपणावंक जायना. हांवें म्हज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक बरेपणाचो रस्तो दाखोवंक काय बरें ह्या पयल्या वचपांतल्यान भागिवन पावलो आपयता. तर मोगाळ बाबडींदो, आमच्या जिवितांतल्यान असलें दोयाळाईचें जिवीत, काकलुतीचें जिवीत, उजवाडाचें जिवीत आमी जिवंक आमकां आपोवया. कित्याक? आमी उजवाडाचीं भुरगीं. बावाट म्हळ्यार उजवाड. आनी बावाटान उजवाडाचें जिवीत जियेता तो बावाटाचें जिवीत जियेता हातूंत दुबावूच ना. आनी आयचें शिवटो मना आमी पळयता तेंच जेजून दोयाळाय, काकलुतसारपण, बरेपण वांटले. पूण कोणाक कातकुत्यो जाल्यो? ह्या अधिकाऱ्याक. कित्याक? सोनवाराच्या दिसाक ही 18 वर्सां बायल पोंगी जावन आसली, पिडेंत आसली, अस्कूत कशी आसली, तिका जेजून पेकोणी दिली. आनी आमी पळयता कित्याक काय जे ते म्हणटात सोनवारा दिसाक बरी जायनाकात, दुसऱ्या दिसा बरी जावन वसात. तांकां दिसतालें हिलींग म्हणटात तें एक प्रोफेशन, म्हण दोतोराचें काम. आनी प्रोफेशन म्हणटच काम कशें म्हणटच तें काम करूंक जायना. जेजू दाखयता कायद्यांकूच लोबदो नाकात, पूण दुसऱ्या सवें बरेपण करूंक जाता
संदी मेवता ते बरेपण करूंक आपयता त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो जेजू तुकाय म्हाका देख. जायती पावटी आमी चॅलेंज घेवंक पडटा, जायती पावटी घडये आमी बरेपण करतलो जाल्यार आमी जायती पावटी आडकोडींक फुडो करूंक पडटा, पूण जेजू भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्या सवे बरेपण दाखोवंक आनी खुशालकाय आमकां दुसऱ्यांक आमी जावंक देवाचे भुरग्यांचे जिवीत जिवंक त्या जेजूचो आदार आनी कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. बिठनी वेळार गायन करूया C32 सर्वेस फॉर अ देवा. सर्वेस फॉर अ देवा स्वीकार तो हे देणे या सोऱ्या उद्याचे ही भेट तुका मानता शिको हे बेटे गलता सुदुखम छे यादी पोवी दूत्रा मुंटोलो बोदु सार या सोर्य उद्याचो आमचे देणे गुरु पावतोलो क्रिस्ताचे Kuragos grasam so मुशा बाबडी दो मोशान तुमचे बलिदान सोद पदवेदा देवपाक मानता तसले जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस पोर मानून घेव. मोहिमे वोन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता ते देण्याचे तुजी दयाळ दीस घाल अशे आमचे सेवे वरवीं तुका उदीक आमी मोहिमा दिवंक पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावेक. आमेन. सुरविश्व तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूं फाव. सर्वेश्वरा पवित बापा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे मरण समरमता जिव्या बावटान ताचे पुनर्जीवनपण परगडटा तीर बोरवाशान ताची मैमिवंत येण्याक ओतरेकता देखून आतां देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो स्वर्ग आनी संसार पडल्या तुज्या वैभवान उन सुर्गी तुका जोई जोई सर्वेश्वराची नावी येता ताका जोई उन सुर्गी तुका जोई जोई. बापा करस तुम पवित तुम सगल्या पवित मणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपली स्कुशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक खोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आ समेस मनशा पासत तें वावरत येलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बवटचो गुड पोर गोटुया जेजू मेलो जेजू शिवन जाला
बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची गूड आनी रोगो शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आ सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय सर्वेश्वरा तुज्या चाकरा एलेक्स फ्रँक गोंय साची काकलूत कर तुवें ताका संवसारांतलो एक म्हयनो आदीं वा आपोवन व्हेलो जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोळ पुडयंक फाव कर आमा समेस्तांची आख्या मनशा कुडाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माय सांगाती तिचो पोती भागीवन झुजे भागीवन धर्मदूता धर्मदूत फिलीप आनी जॅकॉब आ सोर खाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भागीवन झुजे वाजा बरोबर सासनांचे सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एक पोंडान सोर पोरवी दार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां आमेन आमच्या जिवितान काकलूत सादपण दयाळाय उजवाडीक जिवीत आनी बरेपण खंयचेय परिस्थितीन आमी वांटूंक आमकां आदार मागून म्हणुया आमचे बाबा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकाय तुजी गोशी सर्गांत जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेन करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आ सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवर्तांची दीस घाल आ तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू आमचो स्वामी सगळीच दयाळाय देवाच्या काकुतीचो आनी मोगाचो आमकां रूपकार ताच्या जेवणाक कसले मनान आमी वांटो घेतात ती सगळी सुभागी सुम्या तुवें भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Love you, oh, yeah.
slowly, zorikle pivo, dado shi za ya. Tana gya od nya, jesu shi ya. Sukona slowly, zorikle pivo, dado shi. Tujhe shiye tujhe su, amche shi tu na Jesu. Tu eklo samso, tu eklo samso, eklo samso viswas. Jesu amcha kalzand jeta, zori amchani. जेजू क्या वेळार साक्रमेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका व्यंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुजे सोडवणेचो आमकां पुरीपूर्ण फळ फावो जावं, ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मोदनान आनी पुनर्जिवणपणान वांटो मेळ्ळा. तो जे कोणी रुपान आमी समरोम घेतला ते ह्या जिवितान स्वतान आ स्वर्गा सुपुनायेन आमकां ओदी करून एलेक्स फ्रँक ह्या आमच्या भावाक मेळोवचें कोण. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुरविश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. असोद पुर्विदा द्यो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचुनिया क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गायन करुया F19 पेज नंबर 94. सांगलो तुवें आमकां जेजू सोम्या, जावच्या पेजवो उजवाड सोगल्या. कर्जांनी आमच्या तूं गेलो दाडोत्मो, जोडटो दोरून कोमो गावचो. आयल्या सोम्या भुके दान्यून संतोष बोरी वेता. जीविताचो हुंडो शिवून सेवा करूं तो या जाल्या. आयल्या सोम्या भूके दान्यून पुणाता संतोष बोरी वेता. जीविताचो उंडो शिवून सेवा